नमस्कार. हांव संगमेश्वर पाणू नायक, माजी नगराध्यक्ष सांगे म्युनिसिपालिटीचो. आयज आमी सगळे जे सांगेचे रिप्रेझेंटेटीव आसात हे तुमचे मुखार सामकार बसल्यात पत्रकार परिशद घेवपाक. तुमी समेस्त लोक जाणा आसतले की गोंयांक आतां एक वेगळेच वातावरण चल्लां पॉलिटिक्सा भितर. रिजर्वेशन, आमचे बंधू जे एस टी समाज आसात तांच्या रिजर्वेशनाक लागून तांकां रिजर्वेशन मेळचें ह्या संदर्भांत गोंयभर चर्चा चालू आसा आनी सरकारान बी फुडाकार घेवन तांच्या रिजर्वेशनाची खटपट चालू केल्ली आसा. समेस्त गोंयांक ह्या मुद्द्याचेर तुफान चर्चा चालू आसात. थोड्यांक तांचेर विरोध आसात, थोड्यांक ताची सहमती आसा, पूण थोड्यांक अशें बी जाय की जो प्रोसेस गव्हर्मेंटाचो चालू आसा, जो लिगलायज जावूं जाय, जशें काय सेन्सस कंप्लीट जावूं जाय, तशेंच डिलिमिटेशन कंप्लीट जावूं जाय, ताजे नंतर कितें रिजर्वेशन आसा, कितें स्ट्रक्चर मेळटा, ताजी प्रपोजल पळोवन सगळे ताजी स्टडी करून मुखाल्ले जे प्रोसेस आसा रिजर्वेशनाचें म्हणलो जाल्यार एस टी बांधवाक आमगेलो तांकां रिजर्वेशन दिवपाचें नाल्यार इतर खंयच्या समाजाक रिजर्वेशन दिवपाचें, तो सगळे पॉयंट कन्सिडर जावूंक जाय. सो आमी जे हांगा सगळे मंडळाचे बसल्यात नाल्यार आमी जे रिप्रेझेंटेटीव सांग्या वयले हांगा तुमच्या मुखार बसल्यात, आमी तोच मुद्दो घेवन तुमच्या मुखार हांगा बसल्यात. प्रत्यक्ष आमकां सगळ्यांक अशें दिसता की सांगे हो वाठार एक व्हडलो वाठार जावन आसा. तुमी जाणा आसतले म्हजो बापूय एक मिनिस्टर जावन गेल्लो आसा सांग्या वयलो. ताकाय सगळे समाजाच्या लोकांनी मत मारिल्ली, जावं ते एस टी आसूं, जावं ते बामण आसूं, नाल्यार जावं ते वाणी आसूं, नाल्यार मराठा समाज आसूं, नाल्यार इतर खंयचेय समाजाचे आसूं, एस सी समाजाचो आसूं. तेन्ना हो विशय इतलो ताणून नाशिल्लो. हांव मानतां की एस टी समाजाचेर पयलीं पासून तांकां एक वेगळें हें दिल्लें आसा, रिजर्वेशन दिल्लें आसा आनी दिवूंकूच जाय. कारण की तांकां आमी म्हणटात जशें की तांकां एक वेगळें अनुसरण मेळपाक जाय, तांकां एक वेगळें हें मेळपाक जाय, त्या रितीन तांकां मेळपाकच जाय. पूण हेजो अर्थ असो न्ही की ताजे बदलाक दुसरे खंयचे समाजाचेर अन्याय जावूंक जाय. आमी हांगा बशिल्ले आसत तें कोणाकूच आमकां एस टी समाजाक रिजर्वेशन दिवूं जाय हाचो विरोध ना आनी आमी विरोध बी करपाना. आमचें फक्त प्रामाणीक आनी स्पश्ट मत आसा की डिलिमिटेशन आनी सेन्सस हेजो रिपोर्ट सगळो पयलीं जावूंक जाय. ताजे नंतर खंय कितें आसा जेचो पर्संटेज कितली जी डिसायड केल्ली आसा त्या एकॉर्डिंगली पर्संटेज वायज पळोवन कशें रिजर्वेशन दिवपाक मेळटा समेस्त गोंयांक भितर, तशें रिजर्वेशन दिलें जाल्यार आमकां कांयच हरकत ना. पूण तुमी जशें ऑलरेडी नांव घेतलें आसा, कुशावती डिस्ट्रिक्टांतले ऑलमोस्ट सगळीं जीं नांवां घेतिल्लीं आसात ती तशें रिजर्वेशन जावूंक जायना. रिजर्वेशनाचो जो प्रोसेस आसा, जशें सेन्सस आसा, डिलिमिटेशन आसा, तो सारको कायदेशीर जावूंक जाय. आमचे सरकारा कडेन मागणी आसा. आमी आज सगळे शिष्टमंडळ आमचे आशिल्ले ते आमचे मंडळाचे अध्यक्ष श्री दामू नायक हांकां प्रत्यक्ष भेट दिल्ली आसा आनी आमी तांकां हें मेमोरंडम बी दिल्लें आसा की आमकां रिजर्वेशनाचेर, एस टी समाजाच्या रिजर्वेशनाचेर आमकां कांयच ऑब्जेक्शन ना. पूण जें कितें कायद्याक बसता, जें कितें कायद्याक आसा, जशें काय म्हणल्यार रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशन आनी सेन्सस कंप्लीट जावन ज्याचो रिजल्ट येता, जी पर्संटेज कोणाक खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा एकॉर्डिंगली तशें मागीर तुमी रिजर्वेशन आमकां एस टी समाजाचेर नाल्यार दुसरे खंयच्याच समाजाचेर विरोध करपाचो ना आनी आमी करकय बी ना. कारण की तेंचो हातभार गोंय घडोवपाक लागून खूब वांटो आसा हें आमी सगळे मानतात. पूण दुसरे समाजाचेर नाल्यार दुसरे खंयच्या हेचेर अन्याय जावूंक जायना म्हणून आमी सरकारा कडेन मागतात की सेन्सस कंप्लीट जावूनी आनी ताजे नंतर डिलिमिटेशन जो कितें प्रोसेस आसा त्या प्रोसेसींतल्यान एकॉर्डिंगली कितें स्ट्रक्चर जावूंक जाय, तो स्ट्रक्चर आमकां मेळटगीर, तो फिगर आमकां मेळटगीर जें कितें रिजर्वेशन आसा तें रिजर्वेशन घडोवन हाडचें. आमकां कसलोच तितून भितर आक्षेप करपाचो ना. रिजर्वेशन करता आसतनाच रोटेशनाचेर करचें, सातत्यान तेच रिजर्वेशन एस टी समाजाच्या नाल्यार दुसऱ्या ओबीसी समाजाक ते कंटिन्युअस अशें न्ही, रोटेशन वायज दिलें जाल्यार इट वील बी मोर इम्पॅक्टफूल आनी बरें जातलें की सगळे समाजाच्या लोकांक कन्सिडर केल्या भशेन जातलें. पळयता कुशावती डिस्ट्रिक्ट जे आसा ते 3 मतदारसंघ जे आसा ते एस टी जर रिजर्वेशन जर करीत
जाल्यार तुका कशें दिसता संपूर्ण गोंय जर पळयत आनीक कुशावती स्पेशल 3 मतदारसंघ गेले जाल्यार अन्याय म्हणलात तुमी, पूण कशे पद्दतीन, कारण जो कोण मागतालो एस टी जावपाक जाय म्हण तोच आयज स्वताक आपलो मतदारसंघ एस टी नाका हें म्हणटा, जाल्यार हो अन्याय सर्वसामान्य जनतेचे आसा, समाजाचे आसा काय कितें? उदय बाब, प्रश्न खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी म्हत्वाचो आसा. सांगतना म्हाका दिसता की जेन्ना एक रिप्रेझेंटेटीव बींग तो एस टी समाजाचो एक खडे खांबो असो म्हणटात, जेणें आपलें प्रभुत्व दाखयल्लें आसा, तोच जेन्ना म्हणटा की आपले हितूंक आपल्याक नाका, आपल्याल्या हितूंक रिजर्वेशन ना, तेन्ना तें ताजें प्रमाणीक मत तें ताका दिसता. पूण जेन्ना गव्हर्मेंट सेन्सस करतलो, जो नवो सेन्ससाचो रिपोर्ट येतलो, आनी जर थंय त्या समाजाच्या लोकांची जर पर्संटेज चड आसा जाल्यार साहजीक थंय लागू जावपाकच जाय अशें म्हाजें प्रमाणीक मत दिसता. मागीर ताका तें तागेलें पर्सनल कितें आसा तो ताजो विचार आसा. ताका बरें दिसत की आपल्याक थंय नाका, हें नाका, थंय नाका, म्हाका ताजेर कांयच म्हणपाचें ना. फक्त सांगपाचें आसा सरकारा कडेन, तुवें म्हणलें तशें म्हाका सरकारा कडेन हीच मागणी करपाची आसा, जे डिलिमिटेशन आनी जे सेन्ससाचो रिपोर्ट येतलो आनी जी पर्संटेज आसतली खंयची समाजा बांदवा प्रमाणे आनी जे ते करपाक सोदता, एकॉर्डिंगली तेंच्यांनी त्या रिपोर्टा प्रमाणे वचचें आनी जे जावपा जाय रिजर्वेशन ते तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व करची, कांय हरकत ना. माजी सरपंच आतां आमचे स्वरण बाबान म्हणलां तेंच सगळें आमचेंय बी तशेंच मत आसा. कारण सांग्या भितर सगळे भशेचे लोक आसा, सगळे जातीचे लोक आसा, सगळे धर्माचे लोक आसता. म्हणल्यार आमकां कितें जाय, फाल्यां सकाळीं आमी ओबीसी रिप्रेझेंट करतात. म्हणल्यार संगमेश्वरान सांगलें तशें पयलीं म्हणल्यार सेन्सस हो 2011चो सेन्सस जो आसा तो नीव सेन्सस जो पळय फायनलायज जाता तो जावचो. तेच भशेन डिलिमिटेशन जालें म्हणटा सेन्ससाक सारकें पडटा. तिसरी आमचें रोटेशन. फाल्यां म्हाकाय दिसता की आमचे ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, फाल्यां म्हाकाय आमदार जावपाक दिसता. म्हणटा अशें जावपाक ना, आमचे खंय तरी अन्याय जाता. आमी त्या खातीर आयज आमच्या पार्टी प्रेजिडेंट दामू नायक, तशेंच आमचे माननीय चीफ मिनिस्टर सर प्रमोद सावंत हांकांय मेळिल्ले कडेन आसा. कारण आमचे जे पळय दुखणें आसा तें हेंचे मागला. आमी एस टी भावाचेर आमचे ते भाव, आमी तेंचे विरोध ना, कोणेच मेळट हें करची न्हू म्हणून आमी आयज प्रेसाक येयल्या. खास करून आमी खंयचे आमची जे पळय मागणें आसलें तें आमी रिप्रेझेंट करून घेवन गेल्ले. आनी फाल्यां अशें एकदांचें एस टी रिजर्वेशन जालें म्हणून बाकीचे जे समाज आसा, आमचो समाज आसा, बाकी इतर समाज आसा, तांकांय बी खंय न्याय मेळपाक जाय. फाल्यां आमकांय दिसता आमी खंय हें करून आमदार जातले, हें जावपाक जाय. म्हणटा रोटेशन पर्पज गरजेचें आसा. तुमी जाणा आसतले आतां पेपराचेर येयले ते कोतान एक चार कॉन्स्टिट्युएन्सी येता त्यो ह्याच भागांतले येतात. हांव कितें म्हणटा, बाकी गांवां बाकी गोंया भितर एक 15 ते 16 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतली, थंय एस टी भाव आसा आमगेले. म्हणटा रोटेशन वायज आयज हे 4 जाले, फाल्यां ते 4 जाले, फाल्यां हांगा 2 जाले, हे 5 वर्सां. म्हणटा सगळे आमचे बाकी जो कोण आसा तांकांय खंय तरी चान्स पडोन तेय खंय तरी आपल्याचे लोकप्रतिनिधी म्हणून जावचे म्हणून आमी आयज खास करून आमच्या प्रेजिडेंट दामूजी सर, तशेंच आमच्या माननीय आमचो प्रमोद सावंत हांकांय आमी रिप्रेझेंट दिल्ले कडेन आसा. आनी आमकां आशा आसा की आमी कोणाचेरच वायट ना, आमकां हांगा करपाक जायना तशें ना, पूण आमकां एक 3 मागणी आसा सरकारा कडेन. तेच भशेन सगल्या कडेन आमकां 3 मागणी आसा. एक तर सेन्सस पूर्ण करचो, दुसरी तर डिलिमिटेशन कितें वाड करपाक तें करचें, आनी खास करून रोटेशन पर्पज करचें की मुखाल्ली कोण आमचे आतां मुखाल पिळगी आसा, आमी जाल्यार आमच्या भुरग्यांनी एकदां तर एक रिजर्व म्हणून खंय केलें. फॉर एग्जाम्पल तुमी हांगा पेडणे घेया, थंय एक रिजर्व आसा. बाकीचे मनीस आसा तांकां केन्ना खंय आपूण रिप्रेझेंट जातो हें मेळना. फाल्यां अशें जावपाक जायना म्हणून एक रोटेशन पर्पज करचें. आनी हें आमी जें पळय निवेदन सीएमा दिलां तें सीएमान सांगलां आमी वर्कआवट करतात, कशें करून जाता कितें तें पळयतात. तेच भशेन आमच्या प्रेजिडेंटान सांगलां आमी हें तुमगे माझी चेअरपर्सन ऑफ सांगे म्युन्सिपालिटी, जो आजकाल हो एक 4 दिसां पयलींचो आवाज चल्ला की एस टी रिजर्वेशन हें जावपाचें आसा म्हणून, आयकोंक बरें दिसता. पूण ते मजगती एक असो बी विशय आसा की 2011 जे सेन्सस जाल्लें
तो एक तो पयलींचो रिपोर्ट ते रिपोर्ट म्हाज्या गव्हर्मेंटा कडेन एकूच हे मागणें आसा की तो रिपोर्ट घेवन तुमी चलनाका जो फ्रेश रिपोर्ट तो चालू आसा सेन्सस तुमी चालू केला तो कंप्लीट जावनी अकॉर्डिंग टू दॅट तुमकां तो कितें एक्चुअल फिगर मेळटले की कितले ओबीसी कितले आहा एससी कितले आसा जावं बाकीचे हे कॅटेगरीज कितल्यो येता त्यो कळटल्यो म्हूण गव्हर्मेंटा कडेन म्हजें एकूच मागणें आसा की हे रिपोर्टाक घेवन तांच्यांनी फुडलें रिजर्वेशन करचें तशेंच सेन्सस कंप्लीट जालो की डिलिमिटेशन आनी हे रोटेशन हो बी प्रोसेस तेंच्यांनी अकॉर्डिंग टू दॅट करचें की ते पण सगळ्यांकूच क्लियर जातलें न्हू खंयच्या भागान कितले लोकांची मेजॉरिटी आसा कितें आसा तें म्हण गव्हर्मेंटा कडेन म्हाजें एक कळकळीचें विनंती आसा की हे सगळे प्रोसेस हो तुमी सेन्सस क्लियर करचो कंप्लीट करचो मागीर तुमचें रिजर्वेशन तुमी ठरोवचें. आमचे जे ह्या दिसाच्या पेपरांचे आनी न्यूजांनी जे वारे येयला अशें जालां सामकेंच वादळ जाला सांग्यार आनी कुशावती जिल्ल्यान ते आमकां बी थोडे पर्यंत बरें दिसना आमकां कोणाचो विरोध ना खंयच्याच समाजाचो आनी तरी सुद्दां आमकां एस टी समाज बांधव ते आपल्या खातीर मागता पळय मागणी की सेन्सस तेंची पूर्ण जावपाक जाय आनी डिलिमिटेशन जावपाक जाय तशेंच रोटेशन जावपाक जाय कित्याक फाल्यां आमी बी आसा आमी सांगेकार आमी कुशावती जिल्ल्यानूच आमी आसा आमकां बी फाल्यां इलेक्शनाक देवान ताकद दिली जाल्यार आमकां रावपाक जाय कोणाकूच रावपाक जाय लेडीज आसा लेडिजांक बी रावपाक जाय तांकां बी रायट आसा सगळ्यांचो रायट इक्वल दवरपाचो आनी तांकां जर जाता सरकार जर कायद्यांनी करता जाल्यार तांकां रोटेट करूनी आमकां कांय हरकत ना. नमस्कार हांव वायस चेअरपर्सन सय्यद इकबाल सांगपाचें म्हणल्यार हे दीस हांव निवडणुकेचे वारें चल्लें आसा निवडणूक अजून ठरयली ना पूण अशें दिसता की निवडणूक लागीं पावल्या ते खातीर रिजर्वेशन हेजें वारें चल्लें आसा आनी अशें कळ्ळां की हे आमच्याच कुशावती जिल्ल्याचे चार कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्वेशन केल्या म्हणून आनी करपाची तयारी चल्ल्या म्हणून तर म्हाजें मत इतलेंच आसा रिजर्वेशन कोणालें जावं हाचेर मातसो पूण विरोध ना खंयच्याच समाजाचेर आमचो विरोध ना आनी कोणालोच विरोध म्हणटा तो आमकां ना आनी एस टी भावा भयणान नाजाल्यार आनी खंयच्या समाजाच्या भावा भयणान आपल्याली दिल हें मन दुखोवन घेवपा न्हू की आमी हेजो हांगा अशें उलयलें म्हणून पूण आमी विरोधान उलयनात आमी फक्त सरकारा कडेन आयज आमी दामोबाई कडेन गेल्ले थंय आमी एक मेमोरेंडम दिला आनी मागीर सीएमा कडेन वचून एक मेमोरेंडम दिला आनी फक्त इतलेंच सांगलां की हो जो प्रोसेस जो आसा तो रिजर्वेशनाचो हो जो प्रोसेस आसा तो तुमी घाई गडबडीन असो करचो न्हू इतलेंच की प्रभू वायस प्रेसिडेंट सांगे मंडळ हे आता जे सध्या आता एस टी रिजर्वेशन वारें चल्लां ते सरान म्हणजे ते आतां कितें करपाचें गव्हर्मेंटान कंप्लीट सेन्सस जालो कितली लोक गणना आसा ती गणना सगळी कंप्लीट करची न्ही फाटली पोन्नी घेवन करची न्ही ही कळकळीची विनंती आनी जें आतां चल्लां प्रत्येकाक न्याय जाय पूण कंप्लीट एकदां रिजर्वेशन जालें न्ही की प्रत्येकाक मुवमेंट जाय एक 5 वर्सां ताका दिली जाल्यार दुसऱ्या समाजाक 5 वर्सां दिवपा जाय तशें करून प्रत्येक समाजाची प्रगती जावपा जाय एकूच एस टी जालें काय फिक्स जालें न्ही तें